शंभो महादेवा पार्वती भले हर महादेव श्री गजानन महाराज की जय हर हर महादेव हर हर। म्हापशा गिरी वाठारांतल्या श्री भूमिका सातेरी देवळात 4 दीस वेगवेगळ्या कार्यावळींचे आयोजन केला। या निमतान देवस्थान कमिटीन सांस्कृतिक तसेच धार्मिक कार्यावळींचो बरगतचो कार्यावळी घडोवन हाडला। लोकांनी मोठे संख्येन वांटेकार जावचे असो उलो देवस्थानाच्या वांगड्यांनी मारला। पळयात। हांव श्री आनंद वासू पांढरे श्री विस्वाटी विश्वेश्वर शिवशंकर देवस्थानचो अध्यक्ष नात्यान आयज आमच्या महाशिरोत्सवा निमित्तान कळस रोवणाचो कार्यक्रम आसलो तो आयज व्यवस्थितपणे पूर्ण जाल्लो आसा। सकाळी पयलीं लिंग पुजेची पुजा बी जाली आनी कळस रोवण्याची विधी केल्ली आसा ते व्यवस्थित पूर्ण करून संपन्न जाल्लें आसा। त्या निमित्तान आयच्यान आमच्या शिवरात्रीचो उत्सव कार्यक्रमाक सुरवात जाल्ली आसा। 5, 6, 7, 8 असे 4 दिसा कार्यक्रम असतो आमचो। 5 तारीख आयची ऑर्केस्ट्रा आसा, 6 तारीख नाटक आसतलें ते मान्यवरांनी सगळे पुरस्कृत केल्ले आसा। ते आमकां आसा जयेश गडेकर आनी रमेश गडेकर यांचे पुरस्कृत केल्ले आसा। त्यांच्या आसो सांबा गडेकर आनी हरिश्चंद्र गडेकर यांच्या नांवान। मागीर 7 तारीख आसा, 6 तारीख 7 तारीख अनिल कुमार नागवेकर यांनी प्रेमावती तुळस पुरस्कृत नाटक केल्लें आसा। तेचे नाटक जातलें 7 तारीख। मागीर ते दिसा सत्यनारायण पुजा आसा। ते सत्यनारायण पुजेचो मानकरी आसा रवींद्र बोरकर आनी तेजे सुभाष 8 तारीख महाशिवरात्रीचो उत्सव ते दिसा लिंग पुजा सकाळची आसतली तेजे मानकरी आसा प्रकाश कांबळे आनी प्रज्वला कांबळे। ते जात्रोत्सव महा कार्यक्रम आसतलो लीलाधारी नारायण आनी ती नाटक पुरस्कृत केल्लें आसा। जात्रा सदानंद कैलासवासी सदानंद चांपाकडे यांच्या पुरस्कृत शंकर पंकज कांबळे आले। त्याचे पहिले आमचं सांजचा गणपतीची आरती असते सकाळची लिंग पुजाची येतात। मागीर स्वामी समर्थाच्या निमित्तान आरतीची आरती असतली 4:30 वाजता। कैलासवासी माया विष्णू किन्नळकर यांच्या स्मरणार्थ सुदेश किन्नळकर यांनी पुरस्कृत केल्ले आसा। असे बरगतचे असे कार्यक्रम असतले आणि तसेच आमचे भाविकांना आमकां जे देवस्थानात काम करपाक सहकार लायिल्लो आसा हातभार लावन सगळ्यांनी ते लॉटरीच्या निमित्तान लॉटरी केल्ली आसा ताका देणगी सगळ्यांनी हातभार लावन आमकां सहकार्य करचें। आणि हांव आशा बाळगता की आमकां देवस्थानच्या कामाक आमकां अशीच सहकार्य आसता सगळ्यांचे। तुमचे मिडिया पत्रकार सगळ्यांचे आमकां सहकार अशें आसा ते प्रसिद्धी पत्र हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक। श्री देवी भूमिका सातेरी देवस्थानाचो वर्धापन दिना निमित्त पालखी उत्सवा निमित्तान येवप जालें। दर वर्सा गोंयांत आसलेल्याक तेजी चरणा कडेन येवपाची संदी मेळटा। आदी ही संदी मेळ्ळी, पालखी दर्शन जालें, सुद्दां देवळांत देवीचें दर्शन करपाचो योग आयलो। हांव मॅनेजमेंट वेवस्थापक जे आसा तांचे मनापासून आभार व्यक्त करतां। मागीर तांणी देवी कडेन सगळें करून जी काही आमकां हॉस्पिटॅलिटी आमचो जो सत्कार केलो त्या बद्दल तांचे मनापासून धन्यवाद। ह्या देवी भूमिका सातेरीचें नांव ह्या बार्देस तालुक्यान आसा। देवीचे हजारो भक्तगण येतात आनी दर वर्सा अशे पद्दतीन मोठो उत्सव साजरो जाता। आनी एक उत्सवाची परवणी आनी वर्सभरात प्रत्येक भक्ताक एक धन्यता दिसता। आनी म्हणूनच ह्या देवीची जी काही ही आसा ती गोंयभरांत आज पसरत आसा हे खूब आनंद जाता। देवळां ही समाजाचें परिवर्तन घडोवपाचें एक स्थान आसा आनी सगळ्या एकत्र हाडपाचें म्हणजे सगळ्यांत मोठें की एकवटपणान सगळें कार्य जें आसा तें करपाची ही सुरवात हांगा जाता। आनी ही एक खूब समाजान गरजेची आसा। त्याच बरोबर परमेश्वराचें सगळें चिंतन भजन म्हणून हें जें कितें आसा तें देवाच्या माध्यमांतून जाता। मनीस परत आपल्या हातूंतल्यान परत स्वताची उदरगत करता आनी समाजाकूय आपली मदत करता तें हें स्थान आसा। आनी देवीचो आशिर्वाद हे सगळे बरें आसता आनी म्हणून गांव बरो चलपाक जाय। देवळाचें देवूळ व्यवस्थीतपणे कार्यरत आसूं जाय तें देवूळ आसा त्या बद्दल हांव परत एकदां सगळ्यांचे मनापासून गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।